हांव सॅम्युएला फर्नांडीस गांवान ओल्ड गोवाचे आनी आयज नोव्हेंबराची 3 तारीख आनी आयज आमी सांत मार्टीन दे पॉरीस हाचो उगडास करता. सांत मार्टीन दे पॉरीस हाचो जल्म डिसेंबराचे 7 तारखेर 1579 ह्या वर्सा लिमा पेरू ह्या जाग्यार जालो. ताचो बापूय एक स्पेनाचो दादलो आनी आवय सुटका मेळ्ळोली आफ्रिकाची गुलाम आसली. ताच्या बापायन ताका ताचे आवयक आनी ताच्या भावंडांक ती ल्हानूच आसतना तांकां सोडून गेलो आनी हाकाच लागून ती खूब गरीब परिस्थितींत जियेताली. थोडेशें चिकप करून तो एक बार्बेरीन लोकांचे केंस कातोरपाचो काम करतालो. तो वाडटालो तेन्ना ताका आपल्या कातीच्या रोंगाक लागून खूब सोंसचें पडटालें. मार्टीन मागण्यान वेल सारतालो. ताका लोकां सांगाता वावर करपाक एक संदी जाय आसली आनी हाकाच लागून तो डॉमिनिकन्स ऑफ द होली रोजरी हे संस्थेन आपणाक एक वॉलंटियर कोर म्हूण मागलो आनी तर ताका हॅबिट घालून ताका लोकां सांगाता वावर करपाक आदार मेळटालो. मार्टीन 15 वर्सांचो जालो तेन्ना तो ते ताणें ते संस्थेन भरती करून घेतली आनी तो एक सेवक कसो थंय काम करतालो आनी थोड्याच वेळान ताका गरिबांक पयशे वाटपाचो अधिकारी कसो नेमलो. तो ते संस्थेन काम करताना आपलो लोकांचे केंस कातोरपाचो गूण तशेंच रांदपाचो आनी कपडे धुवन लोकांक आदार करतालो. 8 वर्सां उपरांत पासून ताका तेच संस्थेचो लोक स्विकारिनासलो. ताच्या कातीच्या रोंगाक लागून ताका ताची फकाणां करताली. 25 वर्सां जातोच तो डॉमिनिकन ब्रदर जालो आनी सुमार 10 वर्सां उपरांत ताका लोक बऱ्या मनान घेवंक लागले कारण ताच्या बऱ्या वावराक आनी दुयेंता विशीं दोळ्या पळोवन. मार्टिनाचे जिवीत देवा आनी मनशा सोवे मोग उक्तायता. ताका खूब अत्मीक जाणवाय आनी मिलाग्री करपाची देणी तशेंच पेकोवणेचो गूण आसलो. ताका जनावरांचो खूब मोग आसलो. शेकी 7 वर्सांचे पिरायेर तो एक वर्स भर खूब कश्टवलो आनी शेकी नोव्हेंबराचे 3 तारखेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. 25 वर्सां उपरांत पासून ताची मेल्ली कूड तशीच उरली आनी ताचे कुडीक घमघमीत पोरमोळ येतालो. ताका मायाचे 6 तारखेर पाप सायबान ताका सांत म्हूण नेमलो. सांत मार्टीन दे पॉरीस हाका जाती काती वेशी त्रास आनी दुमाळो सोंसतल्यांचो दुयेंतींची सेवा करतल्यांचो सेवकांचो आनी बार्बेरीन काम करतल्यांचो आस्कारी म्हूण मानतात. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching. Thank you production.